हांवें एक कालूच अशी न्यूज आयकल्या की म्हाजेर एलिगेशन हे दिसांनी चालू आसा की SIT बद्दल आनी लँड ग्रॅपिंग केस म्हणून. तर हांव सांगूंक सोदतां की हे दिसांनी म्हाजी कॉन्स्टिट्युएन्सी जी कुमारजुवा आहा थंय आमी बरी कामां करता. म्हणजे फाटल्या दिसांनी तुमकां खबर आसा सनमने विशय हांवें बायट दिल्ली ती खंय तरी आमदाराक मातशें जळोन येयल्लें आहा. आनी दुसरी गजाल म्हणजे कितें कुमारजुवा गांवांत लोकांची शेतां बुडलेलीं आहा आनी शेतकारांक जी गरज आसली ती हांवें गरज फुलफील केली उतर दिल्ल्या कारणान. आमदार येता, आमदार कमिटमेंट दिता आनी कमिटमेंट दिवन वयता. आपूण तुका गव्हर्मेंटा कडल्यान घेवन दितलो हें घेवन दितलो म्हणून. पूण आयज पासून तें म्हाका दिसूंक ना की जालां काय. तेका लागून खंय तरी ही जेलसी चालू आहा आनी हे दिसांनी म्हाजी नांवां पिड्यार करपाक लागून जायते लोक उलयता. आनी हांवें व्हिडियो आयकलो की नोरोना म्हणून कोणाची हांवें लँड ग्रॅप केल्लेली आहा 30,000 स्क्वेअर मिटर प्रॉपर्टी. तर आनी एक आरपोरा 33,000 स्क्वेअर मिटर आहा. तर हांव लँड ग्रॅपिंग केसीन इनवॉल्व आहा. फ्रॉड पेपर करपाक 5-6 फायली आपल्या कडेन आसा. तर हांव इतकेंच मिडियाक सांगूंक सोदतां की हेजे कडेन जर पेपर जर आसचे आनी हेणें पेपर दिवन हेजेर वेरीफाय करचे आनी म्हाजेर इन्क्वायरी बसोवची की बाबा हांव रॉंग आहा काय तो रॉंग आहा. तो हांव इतकेंच सांगूंक सोदतां की प्रॉपर्टी जी मालक आहा ते मालक आनी कोण आसतले, तितून हांवूय आसतलो. आमी कितें बिजनस करप ना? प्रॉपर्टी रियल इस्टेट आमचो तो बिजनस. तर हांव इतकेंच सांगूंक सोदतां की म्हाजेर एलिगेशनां करच्या पयलीं आपलें खंय हांतून घातलां पळय तें पळोवचें. आनी जी कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमची देवळांक उतरां दिल्लेलीं आहा, देवूळ कंप्लीट करता म्हणून इलेक्शनाक निवडून येता पळय तेन्ना तो देव करमय देव आजुनूय भायर आहा, आजुनूय करमयचें देवूळ रेडी जालें ना. तर हांव इतकेंच सांगूंक सोदतां ते कमिटीक सुद्दां की तुमकां देवळाक जर कितें जर हेल्प जाय आनी आमदारा कडेन घडना करपाक जाल्यार हांव तें देवूळ घडोवन घेवपाक फुडें आसतलो. आनी दुसरी गजाल म्हणजे उलोवपाचें कितें आहा, आमदाराक आमचो पयलींचो हो भाड्याचो आमदार म्हणून सगळे तुमी जाणा. हो भाड्याचो आमदार आनी फाटल्या दिसांनी हांवें स्टेटमेंटूय केल्लो भाड्याचो आमदार. तसोच आनी एक आहा भाड्याचो आमदार, पयलींचो एक्स डेप्युटी CM बाबू कवळेकर. हो तेका फितूर आहा आनी हे दोगूय फितूर जावन म्हाका खंय तरी फोंडान घालूंक सोदता, म्हाजें नांव पिड्यार करूंक सोदता. म्हाजी 33,000 स्क्वेअर मिटर जी आसा प्रॉपर्टी ती म्हाज्या पार्टनराच्या नांवान आहा. ती आमची कोर्टान ऑलरेडी मॅटर चालू आहा बी कोर्टान. तर ही प्रॉपर्टी जी आहा ती बाबू कवळेकर खावंक सोदता. हेका खंय तरी तेणेन भितून मोदी घातला आनी हेका तेणें मोदी घालून आनी तोय भाड्याचोच न्हू, तोय काँग्रेसीचो आनी होय काँग्रेसीचो, यू टर्न मारून दोगूय हे येयल्लेले आहा. तर हांव इतकेंच सांगूंक सोदतां की जें तेणें एलिगेशन पळय केल्लेलें आहा तें तेणें प्रूफ करून दाखोवचें. तेणें प्रूफ करून दाखोवचें बाबा की हांव SITच्या बद्दल आहा, हेज्या बद्दल आहा, आमचे फ्रॉड करपाक आहा. तेणें प्रूफ करून दाखोवचें. नाजाल्यार हांव तेजेर CBI इन्क्वायरी बेगांतल्या बेगान लायतलो राजेश फळदेसायचेर आनी बाबू कवळेकराचेर, दोगांयचेर. कित्याक हे दोगूय मेळोन दोगूय एलिगेशनां करतात, भितूरल्यान तो ताका सपोर्ट करता. आनी जी आमची पळय प्रॉपर्टी आहा आरपोरची हे सगळे हे लिगल गुंडा, हे दोगूय लिगल गुंडा. हे सदमता कितें आमी हितून म्हटल्यार आमी सगळे आमचे कडेन घडटा दिसता म्हणून हे लिगल गुंडागिरी करता. तर हांव इतकेंच सांगूंक सोदतां, लोक म्हाका सगळे वळखता. हांवें जें आयज कुमारजुवा कॉन्स्टिट्युएन्सीन जें उतर दिल्लेलें आहा तें फुलफील केल्लें आहा. हेंच्या भशेन पेंडींग दवरूंक ना. आनी हे आतां सद्याक भाड्याचें जाल्लेलें आहा. आमी भाड्याचे न्हू, आमी सारके सकयलसून वयर येयल्लेले आहा. तर हांव इतकेंच सांगूंक सोदतां आनी म्हाज्या मिडिया भावाक सगळ्यांक सांगूंक सोदतां की तेंच्यांनी प्रूफ करून दाखोवचें, बेश्टेच कोणाचेर एलिगेशनां करची न्हू, अशें म्हजें म्हणणें. तुका टार्गेट करपाचो कारण कितें म्हणा? तुका टार्गेट करपाचो कारण म्हाका टार्गेट करपाचें म्हटल्यार तेका कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी कोण ना न्हू फायट दिवपी. तर हांव एकटोच आहा, तेका लागून म्हाका ते टार्गेट करता.
फक्त पॉलिटिकल रायवलरी काय पर्सनली ताका लागून तेंचे टार्गेट करतात ना हांव नको तेंचे मनान कितें आहा पळय तें, पूण म्हाका क्लियर करूंक जाय आसलें कित्याक एवरी टायम एलिगेशनां करता ती एलिगेशनां सोंसून घेवपाक हांव बसोंक ना. कित्याक आमी ओगी रावल्या म्हणून हेजो अर्थ असो न्हू की आमी तांकां ओगी रावल्या. आमी भिवप उपकारना न्हू, सगळ्यांक रायट आहा उलोवपाक. तुम्ही त्यांच्या नावावर कोर्टात बी अपील बी करतले कितें अशें कितें? ना सद्याक जे एलिगेशन जालां त्या एलिगेशना प्रमाणे हांवें तुका कितें सांगूंक जाय तें सांगलां. मॅटर ऑलरेडी आमची कोर्टान चालू आहा आनी ज्या दिसा कितें सांगूंक जाय पळय मिडियाक त्या दिसा हांव सांगतलो.